पांडुरंग तुजे कडच्यान सुरवात करता. काल हांवें एक बरे मनशाक फोन केल्लो, राजकारणीच. ताणें ताका विचारलें की बाबा म्हळें फ्रंट रनर कोण सावथाक. तो म्हणपा लागलो, तूं आनी म्हणपा लागलो फ्रंट रनर कितें विचारता, सद्याक म्हणपा आमी रनर सोदतात. मागीर म्हणपा लागलो फ्रंट कोण तो कळटलो. सो अशी परिस्थिती भितर ताणें म्हाका काल बरें उत्तर दिलें. तुमचे म्हणपा ते प्रेसाक म्हणपा शब्द बरे लागता म्हणपा लागलो, फ्रंट रनर बिनर म्हणून. आमी रनरच सोदता म्हणपा लागलो सद्या. ही रनर सोदपाची परिस्थिती कितें आयली? तूं योगायोग हो की तुवें काल हो शब्द वापरलो आनी कोणाक कॉल केलो. म्हाकाय राती एक फोन आयलो. तितून हांवें विचारलें की हो प्रकार आसा काय म्हणून. तर तो म्हणपाक तसो प्रकारूच नासता. 1 2 3 4 5 5 नांवां धाडली पयल्या हितून. तेन्ना 2 नांवां हेंच्यानी कितें जालीं की दिगंबर कामतीन आनी रमेश तोडकरान सांगलें की आमकां इंट्रस्ट ना म्हणून भितर. ते 2 नांवां भायर पडले. 1 2 3 3 नांवां उरल्या. आतां हे 1 2 3 फ्रंट रनर हो, सेकंड नंबर हो, थर्ड अशें कांयच ना प्रकार हो. हे अशें बीजेपीन म्हणजे ही परंपरा बीजेपीची अशें म्हाका त्या लिडराचें म्हणणें आसा. आनी तेणी सांगलें की बाबा की हेका चड विनेबिलिटी हे आसता, पॉसिबिलिटी आसा, हो सेकंड नंबराचेर आसा, हो थर्ड, असोय कांय प्रकार नासता म्हणटा तो. सगळो अभ्यास करून सगळो सर्वेचो हे केल्या उपरांत, आढावो घेतल्या उपरांत अशें एक डिसायड जाता की ही 3 नांवां आमी सजेस्ट करची किंवा ही 2 नांवां सजेस्ट करची म्हणून. सो तशे पद्दतीन ती 3 नांवां गेल्यात. तातूंत नरेंद्र सावयकर आसा, बाबू कवळेकर आनी दामू नायक. सो हेजें नांव ना, तेजें नांव काडलें, असो कसलोच प्रकार ना खंय आनी असो नसताय बीन. जी 3 नांवां धाडल्या ती 3 नांवां तेंच्या मुखार आसा. आतां तेंच्यांनी सांगलां की भाजपाच्या सेंट्रल लिडरशिपीन की तांकां सुमार 135 कितकी एक महिला देशभर उबी करपाची आसा. 135 कितें तरी आंकडो तेंच्यांनी असो एक हे केला, ठोकळेबाज आंकडो. आनी तातूंत तेणें सगळ्या राज्यांक सांगलां की अमूक अमूक एक मतदारसंघ तुमचे कडेन जाता जाल्यार बायलांक सजेस्ट करा. सो दक्षिण गोंयातली जेन्ना एक सिच्युएशन हे जाली तेन्ना दक्षिण गोंयांतल्यान एखादी बायल उमेदवार कित्याक दिवची न्ही असो एक प्रस्ताव आयलो. आनी तशें हांकां सांगलें की तुमी वचा, ते चांचपणी करा, कोण कितें करूं शकता असो एक तयार करा आनी कांय नांवां सजेस्ट करा म्हणून. त्या प्रमाण भारतीय जनता पार्टीच्या हांगासरल्या लिडरांनी फाटले 2-3 दीस हे सुरू केला सर्वे आनी नांवां मेळोवपूय सुरू केला, चर्चाय सुरू केल्या, कांय लोकां कडेन बोलणी सुरू आसा. सो अशे पद्दतीन ती आनी एक 4 ते 5 आतां बायलां म्हणटकच नांवां चड येतलीं. कारण हांव रावा काय तूं रावा अशे प्रकार जाल्ले आहा ते. सो दादले जे आसा बीजेपीतले कॅडरांतले तांकां खबर आहा रूल कितें आहा ते, की आपली जर पार्टीन 2 नांवां दिलीं, 3 नांवां दिलीं जाल्यार 30 नांवां. तेच्या भायर म्हाजे घाल तुजे घाल अशें जायना. सो बायलांक म्हणटकच अशें पयली फावट जाला दक्षिण गोंयचे हिस्ट्रीन. सडनली ओपन जाला. हय, पयली फावट असो तेंच्यांनी दार ओपन केला की बायलांक रावोंक मेळटले अशें म्हणून. सो तांकांय ते एक बरोवन येयला, अरे हांव रावो काय तूं रावो. सो ते सगळे जाण आतां आपलो आपलो अर्ज दिवपाक लागले, आपलें नांव दिवपाक लागल्या. सो चान्स जर पडलो एखाद्या बायल उमेदवाराक भाजपाचे वतीन जाल्यार सांगो नजो दक्षिण गोंयांतली एक हिस्ट्री जाय वता. कारण उत्तर गोंयान एक महिला कॅन्डिडेट हेच्या पयलीं जावन गेल्या खासदार. दक्षिण गोंयान असो प्रकार जावंक नाशिल्लो. सो पयली फावट असो हिस्ट्री क्रिएट जावं शकता. पूण म्हाका दिसना की हो एक बरो म्हणजे ही रिस्क आसा, खूब ही रिस्क आसा, ही भारतीय जनता पार्टीकूय खबर आसा. सो पळोवया कोणाक उमेदवारी मेळटा ती. सुरेश, कॉन्सेप्ट बरा पूण रिस्क आहा म्हणून. आतां इलेक्शना टायमार ज्या तरेन भारतीय जनता पक्षाची इलेक्शन मशिनरी आनी तांगेली सगळी स्ट्रॅटेजीक मशिनरी जी काम करता ती जर पयली जाल्यार ते तुगेले ही रिस्क घेतले. पांडुरंगान जे सुरवातीक म्हणलां तांची एक 5 नांवां वता, 5 2 भायर पडटात, 3 उरतात. आतां एक्चुअली परिस्थिती थंय वयर गेले ती पळयत जाल्यार तातले कोण म्हणटा बाबूचें नांवूच गेलें ना, कोण म्हणटा आनी कोणाचें गेलें. आनी नंबर 1 गेलो तो सावयकार गेलो. म्हणजे सावयकाराचेर घडये पयलींच शिक्को मारिल्लो आनी 1 आनी 2 मदीं डिफरन्स इतलें दवरलें की सावयकार वॉज थ्रू. आतां जालां कितें हांगा एक्चुअली सावथ गोवा हो नंबर 2 164 मतदारसंघ, ज्याचेर तांणी मार्जिनली तांकां डिफीट जालें आनी ताजेर तांणी फाटले 1.5 वर्स काम केलें. आतां 1.5 वर्स काम करतकीर खरो त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक वर्सभर तरी कॅन्डिडेट दिवं जाय आशिल्लो. बिकॉज इट इज हाय रिस्क कॅटेगरी. हाय रिस्क कॉन्स्टिट्युएन्सीक तुमी पयलीं दिवं जाय. आतां हाय रिस्क कॅटेगरीचेर इलेक्शनाच्या तोंडार एक वेगळोच कॅन्डिडेट दिवपाचें. हाय रिस्क कॉन्स्टिट्युएन्सीक खरेंच बीजेपी रिस्क घेतली काय कितें हाजेर म्हाका अजून दुबाव आसा. कारण तांचे सर्वे सारको इतलो डिटेल आसता. घडये तांचे कोश्टक आसतलें 100 अमक्यो कितें बायलो दिवं जाय, हें दिवं जाय, तें दिवं जाय, त्या प्रोसेसांतल्यान मेळ्ळी. पूण अशी जर मेळत की जिची विनेबिलिटी क्वेशनेबल आसा
तरी तिका फक्त बायल म्हणून थंय उबी करप ह्या लेवलाचेरय BJP वचून थंय बायल घालची ना. सो आय थिंक म्हणजे सर्वे अभ्यास बिभ्यास सगळो जाला आसतलो, पूण घडये म्हज्या कोतान तें परत सगळें घेवन आसा तशें शुन्याचेर येतलें. कारण आनी परत तें मेल कॅन्डिडेटाचेर येवपाची दाट शक्यता आसा. कित्याक? कारण इंडी अलायन्स जर आमी पळयत, रादर दॅन नॉर्थ, इंडी अलायन्साचो इम्पॅक्ट स्ट्रेंथाचो सावथाक चड आसतलो. आनी कोणेंय कितें सांगू, इंडी अलायन्स मातशें आतां जम धरपा लागल्या. कोणेंय कितें सांगू, आनी सरकाराक ताची कल्पना आसा. फॉर एग्जाम्पल, सगळ्यांत मोठी गजाल जी BJPक देख घेवपाची जाली ती तांच्या गुजराताक 1 डे फायनल जाली ती वर्ल्ड कपाची. सलग 10 मॅची जिखून सुद्दां नंबर 1 टीम फायनलीक मार खावंक शकता. अंडर वॉट सर्कमस्टन्सीस? कॉम्प्लेसन्सी इज नॉट लिथार्जी. कॉम्प्लेसन्सी आनी लिथार्जींत फरक कितें? कॉम्प्लेसन्सी म्हणजे खंयचे तरी एक फॅक्टर तूं बारीक दुर्लक्षीत करता आनी तोच तुजो घात करता. सो कॉम्प्लेसन्सीची BJPक भयंकर रिस्क आसा. जेन्ना तुमी 370 400 म्हणटात, कॉम्प्लेसन्सीची रिस्क आसा. आनी म्हाका दिसता तितले जर ते शाणे आसत, प्रयोग करून पाहू अशें पूर्णपणान म्हणचे ना. हय किशोर, बिफोर आय गो टू जॉयल, आपण प्रयोग करून पाहू अशें म्हणा, पण एक्च्युअल प्रयोग करपाचेर म्हाका सुयशाक अजून डावट दिसता. प्रयोग हे BJPन केन्ना केल्लेलेच ना. म्हणजे आमी जर आतां पळयत साऊथ गोवाचो सीट, त्यांच्या 400+ ह्या मिशनान साऊथ गोवाचो सीट पयलींच आसपाव आसलो. नारायण राणेची एक बसकाय जाली साऊथ गोवाक, त्याच्या नंतर हालींच PMची थंय पब्लीक मिटींग जाली. सो साऊथ गोवा हो तेंच्यांनी पयलीं पासूनच आपल्या प्लॅनिंगान दवरलेलो आसा. आनी इतलें आसून सुद्दां आतां ऐन टायमार जेन्ना तुमी मिटींग घेवन नांवां धाडटा, मागीर ती परत सेंट्रल पार्लमेंटरी बोर्ड म्हणटा ना, हितून बायलां पळया, बायलांची नांवां धाडूंक मेळटा जाल्यार परत येता, कोर कमिटी परत बसता, बायलांच्या नांवांचो उल्लेख. हे सगळो जर घोळ पळयत जाल्यार नेमकें कितें चल्लां तेंच कळना. म्हणजे ही नाटकां विरोधकांक हें करपाची काय, हें खरेंच कितें तरी चल्लां हो असो एक प्रश्न निश्चितूच जावं शकता. दुसरी आनी एक गजाल की बायलांचो जेन्ना उल्लेख जालो, साऊथ गोवा बायल कॅन्डिडेट, साऊथ गोवान तशी BJPची म्हणजे प्रॉमिनंट अशी फेस बायलां भितर ना, नॉर्थ गोंयान तरी आसात. आनी त्या खातीर वेगवेगळी नांवांय चर्चेक येयलीं. आनी ही चर्चा जायत आसतनाच आयज ते नारी शक्ती अभियान म्हणून कार्यक्रम जालो. वदळ हांव फोटो पळयतालो, सांखळेच्या रवींद्र भवनान फुल्ल हॉल भरला. म्हणजे ह्या बायलांक चार्ज करपाक म्हणून हे कितें तरी नवीन प्रयोग केलो काय कितें असो आतां म्हाका तेतून. तुमकां अजून दिसना तुका आनी सुयशाक की ती तिकीट बायलेच्या पदरांत पडटली म्हणून? ना BJPन तशी बायले अजून दिसना तुमकां? ना म्हाका तरी हे रावंड टेबल आमी शूट करतात हय, तो मेरेन तरी तुमकां दिसना ही तिकीट बायलेच्या पदरांत पडटली? 50% आनी वयर एबाव बायलां मतदार गोंयान आसात. बायलां ही BJPचो स्ट्रॉंग होल्ड, पूण कॅन्डिडेट म्हणून न्हू, मतदार म्हणून. तेच मतदार म्हणूनच काम बायलांक करचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. हय जॉयल, आतां पळय पांडुरंग म्हणटा की पांडुरंग सांगना, तो कितें जालें तें सांगता, पण ती तिकीट कोणाक वतली तर तो तुगेलो सारको सामको दवरता. सुयश म्हणटा आपण ते प्रयोग करचे ना, पण चर्चा करतले आनी लास्टाक त्याच ठरिल्ल्या उमेदवाराचे पावतले. किशोराकय तशेंच दिसता. तूं कितें दिसता? See, Pramod, when the BJP is actually trying to shortlist candidates, they do 2 surveys. 2 सर्वे करतात ते, आणि दोन्ही सर्वेचेर त्यांची विनेबिलिटी इज ऑन टॉप ऑफ द अजेंडा. सो एवरी टायम दे विल से युअर पॉप्युलॅरिटी अँड युअर विनेबिलिटी. हें आतां वुमेन्स हें आयलां तितून भितर एक फनी अशें दिसता. कित्याक जाणा मरे, इन दीस सर्वेज वुमेन नेवर फिचर्ड इन दॅट लिस्ट ओनली. सो आतां तूं परतून येवन कितें म्हणून करूंक सोदता? आय मीन इट डिफायज लॉजीक, इट डिफिट्स लॉजीक कंप्लिटली. If you have done a survey and no women features in that winnability list, so आणि परतून येवपाचो हेंच ना तुका. तूं तिकाच डेलीक सांग मरे आपणाक, बाबा आमची विनेबिलिटी अकॉर्डिंग टू आवर विनेबिलिटी देर इज नो वुमन कॅन्डिडेट. नाव वॉट द BJP सांगली म्हणटा न्ही ते, आयकल्ला म्हणटा ते. Now what the BJP has done, both at the center and the state level, is they have created this hype that we are going with women empowerment, so that
a chunk of that women voters are moved by emotion and they will drift towards, at least a sizable women voter will drift towards BJP. Point number 2 is also it will create some confusion in the minds of the Congress, who is already confused. You understand? No? So, and thirdly, it will give them some time to resolve their internal conflict, because there is still a kind of a difference between the runner and the front runner. What Pramod is telling, there is a runner and there is a front runner, obviously in this contest. So there is some kind of a difference. So they are trying to resolve that. They'll buy time with this women empowerment kind of a thing, and very soon they'll declare the candidate. तुम्ही किती म्हणता, तुका ही तिकीट बायलेकच उतली अशें दिसना? Absolutely no. 100%. It cannot go to a woman because if there was a woman candidate who was winnable in this contest, she would have been in this first 5. आणि बायल वोटर हो पयलींच्यान बीजेपीचो स्ट्रॉंग वोटर, तांचे खातीर बाबा कॅन्डिडेट दवरून तांकां अपील करून कितें हे मोबिलायझेशन करपाचें बीजेपी बेसिकली गरज. एक गजाल म्हाका काय It is their strong ना, काय constituency. दिल्लीचे आमगेले इश्ट जे सांगतात, आणि एक बरी सांगली थियरी की तांकां दर राज्यांतल्यान एक महिला खासदार तरी मिनिमम जाय इज द आयडिया. कळ्ळें तुका? ते आनी त्या आयडियाच्या आदाराचेर चल्ल्या. आमची परिस्थिती अशी की एकोडेच्यान श्रीपाद भाऊ उरली एकच सीट दक्षिणेचे. सो जर एकोमोडेट करपाक जाय जाल्यार खंय एकोमोडेट करतले असो गोंयच्या बाबतीत प्रश्न आयला. एक क्लिअर झाला. आम्ही आता सुयशाने म्हटले, आम्ही सगळेच म्हणता की बायला ही बीजेपीचं स्ट्रॉंग आहे म्हणून, बरोबर. दक्षिण गोंयांत 3,20,000 वोटर बायला आसात. हो जो स्ट्रॉंग होल्ड आसा जाल्यार मग तांकां सदांच फाटल्यान कित्याक दवरप? म्हणजे बीजेपी कांयच कोण येयले म्हणटा की आज कॅन्डिडेट सोदचो कित्याक पडटा महिला तुमकां? आयज बीजेपीकूय कळ्ळें, आमी जरी पावर नासले आनी जरी आमी 3,20,000 वोटर आसा आमच्या कडेन आनी बायलांचे स्वतंत्र कॅडर आसा, महिला मोर्चा आनी पण आमच्या कडेन महिला लिडर ना, हे आयज बीजेपीकूय कळलेलें आसा. आणि काँग्रेसीकडे ना जाल्यार हाडटले आहले ते. काँग्रेसीकडे महिला लिडर ना असली जर रेडीमेड जाल्यार टाक करून हाडून मशिनात घालून टाक करतले. महिला लिडर ना जाल्यार ताकतरी ते बीजेपी काडटा आशिल्ले म्हणून प्रयत्न जालो खंय, तोय प्रयत्न जालो सोदपाचो, पूण काँग्रेसीनूय लिडरशीप तयार करूंक ना बायलांची, हेंच्यांनी करूंक ना. सो ते आतां परिस्थिती तांकां सोदपाची परिस्थिती आयल्या. हांव लोकांक एकच इंटरेस्टिंग गजाल सांगता. दिस इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग राउंड टेबल. जेन्ना अख्खी चर्चा चल्ल्या की उमेदवारी कोणाक, on this table we are speculating right now. I'll call it a very educated guess म्हणटा ताका, educated speculation, that हे सगळे घुवन फिरून लास्टाक तिकीट ही महिलेच्या पदराक पडची ना. आमच्या तिडकीन दीत जाल्यार आमची तिडकीन दीत जाल्यार किशोर तातूंत भितर एक ऍड करता, आमच्या तिडकीन तुम्ही म्हणटात दिवपाना दिवनूच दाखयता म्हणून, अशें तुम्ही म्हणटात दिवपाना दिवनूच दाखयता. सो तुमी एक अशें आमगे जर स्पेक्युलेशन चुकलें जाल्यार तुवें एक मार्ग दवरला आमकां निसटपा खातीर. दुसरे वाटेच्यान श्रीपाद भाऊची तिकीट डिक्लेअर झाली.